भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी गर्भेस झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया ये सोम्या पडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणत जाल्या. ताच्या कष्ट आणि कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागताव. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या पडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यान पडूंक दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Psalm chapter 91 verse 15 एक अपुरबायेची आज बसुनी देव आमकां जण एकल्या दिवंक आशिल्लो आसा. आज 230 आनी 100 दिसांची एक अपुरबायेची बसुनी अशें म्हणटा की तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दिता. हर एक दीस आमच्या कश्टाच्या वेळार दुखाच्या वेळार अस्कतकेच्या वेळार म्हज्या मोगाचेर आमी देवाक उलो मारता. हांव उतार म्हणटा की तो म्हाका उलो मारतना ताका आज हांव जाप दिता. हर एक वेळ आमी उलो मारता आसतना देवान आमकां जाप दिला. कित्याक म्हळ्यार देव आमचे मागणे आयकता. देव मनशा कुळाचे मागणे आयकता. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू देव ह्या संवसारांत मनशा कुळ जितल्या मोगान पडलो की आपल्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारांत ताणें धाडलो. त्या खातीर म्हणटा की अकंतात हांव ताचे लागीं आसा ताका निवारता आनी ताका सन्मान करता. 3 पावंडे आज जेजू आमकां जणकलांक देवाची दिवन आसा की फस्ट तूं उलो मारतना देव तुज्या मागणे आयकता. दुसरें जावन आसा तूं जेन्ना अकंतात आसय तो तुज्या लागीं आसा. तिसरें तो तुका हर एका कश्टांतल्यान वायटांतल्यान विघ्नांतल्यान निवारता आनी तुका सन्मान करता. आज परतून म्हज्या मोगाचेर आमचो भावार्थ आमी जिवाळ दवरूंक जाय. भावार्थान आमी घट जावंक जाय. आज उतार म्हणटा फस्ट तूं म्हाका उलो मारतना हांव तुका जाप दिता. जेन्नाय तूं देवाक उलो मार तो तुका जाप दिता. Jeremiah chapter 33 verse 3 म्हणटा की म्हाका उलो मार हांव तुका गुप्ती संगती कळीत करतलो. आमी जेन्ना देवाक जाय जाल्यार गरज आसता मात्र उलो मारता गरज जाल्ल्या तक्षण मागीर देवाची वळख आसना. देव देवाचे इतला हांव म्हज्या इतला. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू आज ह्या सकाळच्या वेळार एक घडी आमी नियाळटा आसतना हांवें गरजेक मात्र देवाक उलो मारला की मुखारी हांव कंटिन्यू देवा सांगत आसा की म्हणल्या विशयांत एक कडेन नियाळ कर म्हज्या मोगाचे न्हू. आयचो दीस आमी आराम करता आसतना ह्या उतराचेर पातयो हांवें 3 पावंडे परतून एपरी म्हणटा तो म्हाका उलो मारतना ताका हांव जाप दिता. अकंतात हांव ताचे लागीं आसा. जेन्ना तुवें जिवितांत अकंत आसा देव तुज्या लागीं आसा. सुजान्ना अकंतात सांपडली देव सुजाना लागीं आसलो. तशेंच श्रद्धक मेश अबेदेnego अकंतात सांपडली देव तांच्या मदें उबे रावलो. म्हज्या मोगाचेर हर एक तुज्या अकंतांत देवाचो हात तुज्या सांगात आसता. हे चिंतना खातीर इस्रायल पोरसां इजिप्टान कश्टाली देवाचो बळवंत हात तांच्या सांगात आसलो. सगळो तांबडो दर्यो ताणें उतरायशिल्लो मात्र न्ही की 40 वर्सां देवान तांकां राखले
पोसले आणि सांभाळले मात्र नाही दूध आणि मोव वळच्या त्या भागी प्रदेशात देवान ताका भितर सरयशे केले देव एक बडी बसयता ती बसून पाळतालो देव जावन आसा मनशां बसयतात जावं फुडें ती बसणी पाळिनात देवाची बसोणी फॉर एवर जावन आसा मनशाची बसोणी 5 दिसाक जावन आसा म्हज्या मोगाचे न्हू जेन्ना आमी बरें पळयता फाटलें विसराता जेन्ना बरें पळयता अनेक विसराता देव तशें न्ही म्हज्या मोगाचे न्हू देव ताच्या उतराचेर पक्का जावन आसा म्हळ्यार पूर्ण संपूर्ण जावन आसा एक घडी म्हज्या मोगाचे दोळे आमचे दांप्या आज ह्या बसोणीचे वयर नियाळ करता आसतना आमी मागया देवा म्हज्या जिवितांत तूं वर्ती कामां करतलो देव जावन आसाय हांव उलो मारतना म्हजे मागणें आयकताय हांव वखदांत आसतना म्हाका राखून व्हरताय आनी सांबाळून व्हरताय म्हज्या कश्टांतल्यान म्हाका तूं वयर काडटाय हर एक दिसा तुवें म्हाका राखलाय सांबाळलाय तुज्या अगणीत मोगा खातीर आज हांव काळजांत हांव तुका अर्घ दिता वाकणटा दिनवासता तुका आमी स्तुती करता कित्याक तूं बरो जावन आसाय मोगाचे न्हू आज एक घडी आमी उतार वाचचे आमी मातये प्रमाणे शुभ वार्ता 15 वळी 20 आनी 9 कंटिन्यू करया थंयसो भायर सन जेजू गालिलेया सरोवराचे तडेर वाट दन फुडें गेलो उपरांत तो दोंगरार सोडून बसलो तेन्ना लोक जमे मोन्याक उपरांत तो दोंगरार सोडून बसलो तेन्ना लोकां जमे मोन्याक कुरड्यांक थोंट्यांक पांगल्यांक आनी हेर पिडेस्तांक घेवन ताच्या सरशीन आयले पळय हांगा म्हणटा की लोकां जमो मनशांक मोन्याक कुरड्यांक थोंट्यांक पांगल्यांक आनी हेर पिडेस्तांक घेवन ताच्या सरशीन आयले कोणा सरशीन आयले जेजू सरशीन आयले जेजू सरशीन आयले हांगा म्हणटाय पयले किर्तनांत 91 वळी 15 म्हणटा तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दिता जेजूच्या वेळार म्हज्या मोगाचेर सगळ्या पिडेस्तांक घेवन जेजू लागीं आयले हांगा परतून उतार म्हणटा की आमकां ताच्या सरशेन तांणी ताका ताच्या पांय सरशेन दवरली आनी तांकां सगळ्यांक ताणें गुण केले जेजूच्या पांयशी हांड दवरल्या हर एकल्याची पिडा बरी जाली हर एकल्याचे कश्ट परिहार जाले हर एकल्याची दुखां पुसून गेली कित्याक जेजू क्रिस्त दैवीक सकत वाळून येताली म्हज्या मोगाचेर हांगा म्हणटा की एक उतार आमकां प्रवोप चॅप्टर कित्याक देवाची उतार अपर भायर म्हणटा की पळय प्रवोप चॅप्टर 10 वर्स 22 प्रवोप चॅप्टर मांडण्याच्या पुस्तकांत 10 वळी 22 परतून म्हणटा मांडण्याच्या पुस्तकांत 10 वळी 22 म्हणटा की सर्वेस्परचो आशिर्वाद ग्रेस काय हाडटा सर्वेस्परचो आशिर्वाद ग्रेस काय हाडटा म्हज्या मोगाचे न्हू परतून पळया साम चॅप्टर 127 वर्स 2 एकडे वाचचे आमी साम चॅप्टर 127 वर्स 2 आमकां म्हणटा की सकाळी फुडें तुमी उठशात वेळ करून तुमी न्हिदशात घाम पिळून दिसपडतो ग्रास तुमी जोडशात तरी सगळे व्यर्थ जावन आसा कित्याक देव आपल्या इश्टांक स्वप्नान दिता सगळे स्वप्नान पण देव आपल्या इश्टांक स्वप्नान दिता म्हज्या मोगाची झुजाची केदाळय पळया हांव कित्याक म्हणून एक घडी झुजाचे जिविता विशयी जायते तिळणा दिश्ट घालचे झुजाची जिवीत पळया म्हज्या मोगाचे न्हू सगळे त्याच्या मांडावळीचेर देवाचो हात आसलो कित्याक आमी करचे कामाचे देवाचो हात आसूंक जाय आमी करचे वावराचे देवाची बेसांव आसूंक जाय जांफरो 18 घंटे 10 घंटे 15 घंटे काम करता आमी जांफरो राती येता म्हज्या मोगाचेर घाम पिळून आमी वावर करून पुरासन येता सगळो दीस वावर केला एक घडी म्हणी आमी देवाक टायम दिवना आज आमकां देवाचो आशिर्वाद आमच्या जोडीचेर आमच्या कामाचेर आमच्या जिविताचेर आसा की देव आशिर्वादीत करतलो देव जावन आसा त्या खातीर ताणें जेन्ना इजिप्त गांवांत इस्रायल लोकांनी रडता आसतना विळाप करता आसतना बोब मारता आसतना तक्षण तांचे मागणें आयकले तसो देव आमच्या जिवितांत हर एक दिसा आसा आज ताका उलो मारता आसतना आमचे मागणें तो आयकता गिना आयकतास कित्याक आज ताच्या सांगात रावले वयर जाला थंय चिपकोन रावले वयर जाला जांफरो त्यो हाताळच्या सगळ्या कामाचेर देवाचो आशिर्वाद आसूंक जाय केदाळा तुवें ताच्या सांगात चिपकोन रावल्या वेळा न्हय गे कामा खातीर मात्र देव न्ही हर एक घडी देवस्थान होंदवून रावूंक जाय म्हज्या मोगाचेर हर एक वेळा म्हज्या जिवितान फाटल्या दिसांत हांव एक घडी वेस्ट करनासतना जावं राती उठता आनी मागण्या बसता 1 घंटो 1.5 घंटो 2 घंटे न्हिदता म्हाका कळीत ना परतून उठता आनी मागण्या बसता कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मोगाचेर म्हज्या जिवितांत आनी वर्ती आशा आनी चड जेजूच्या मोगान हांवें लासूंक जाय जेजूच्या मोगान हांवें पडोवंक जाय
त्या खातीर हांगा म्हणटा की उतार आबरू पळय सर्वेस परसो आशिर्वाद ग्रेस काय हाडटा. एक म्हणच्या मोगाचें न्हू, जर तुवें 100 रुपया जोडले वय जाला देवाचो आशिर्वाद त्या जोडीर आसता वय जाला तो 100 रुपया 90 रुपया मात्र 100 रुपया 10 रुपया मात्र खर्च जातले, 90 रुपया तशेंच उरताले. थोड्या फुडें 10,000 जोडला रे, जर तूं देवाक तुवें वेळ दिवं न्ही, ह्यो मागण्याक वेळ ना, तुज्या जिवितांत देवच ना जाल्यार 10,000 जोडला रे 11,000 आमच्या जिवितांत खर्च आसतले. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू, आज पयल्या पोटी आमी पळोवंक जाय. कित्याक म्हणल्यार आमकां परतून आमकां म्हणटा की देवाची उतार म्हणटा की पळया माथ्या प्रमाणे शुभ वार्तांत 22:15 वळी 20:29 29:30 म्हणटा की मोन्याक कुरड्याक थोंट्याक पांगळ्याक आनी हेर पिडेस्तांक घेवन ताच्या सरशीन आयले आनी तांणी तांकां ताच्या पांय सरशीन दवरली आनी तांकां सगळ्यांक ताणें गूण केले. कित्याक म्हळ्यार सम्याच्या जिवितांत दैवीक गुण जावची सकत देवान येता. म्हळ्यार देवा लागीं कोण येता, देव ताका आशिर्वादीत करून पाटी धाडटा. आज प्रत्येक तर ह्या बुधवाराच्या दिसा आमकां आशिर्वादाची गरज जावन आसा, बेसमाची गरज जावन आसा. एक उडास दवरा, जितले तूं सम्या थंय रावतय तितले तूं आशिर्वादांनी बेसमां जोड घेते, जितले तूं पातकातान मेकळे जाते तितले तूं पवित्रपणान जिवन सर्गीची रास तूं अनुभव करूंक शकताय. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें आज पयलो जागो आमच्या जिवितांत देवाक दिवया. कशें इस्रायल परस इजिप्तांतल्यान भायर काडून मोव आनी दूद व्हाळच्या प्रदेशांत त्या सुवातेर भितर सरयले, सेम देव आमी जिविताच्या पैण्याचेर उदरगते पावो तो आमच्या सांगात आसा. त्या खातीर आज तुमच्या जिवितांतले सलवणेचें ध्यान दिनाका, कश्टाचें ध्यान दिनाकात, अस्कतकायचेर असमाधानाचेर ध्यान दिनाकात. ह्या सगळ्यांत बाच्या विकरच्या सम्याचेर पूर्ण पातयेन दवरा. जायते तुमी चिंता दवरा, हांव करता, हांव तशें करता, हांव थंय वेता, हांव हांगा वेता, हांव बिजनेस घालता आनी हांव ग्रेस्त जाता. ग्रेस्त काय ओन्ली देवा थावन देवन येता. ग्रेस्त करतल्या देवा थंय एक जावन रावया. तो देव तुका दिसान दीस दिसान दीस दिसान दीस ग्रेस्त कायच्या पावंड्यार पावयतलो. आज ग्रेस्त काय देवाच्या हातांत आसा. त्या खातीर देवाचे उतार म्हणटा की भांगार म्हजे, शिंगार म्हजे, सगळे म्हजे, संवसारांत म्हजे, तुजें म्हणलें कांयच ना. त्या खातीर आज सगळे संवसार आकाश सकल कितें आसा सगळे देवाचें जावन आसा. आमचेले कांयच ना. म्हज्या मोगाचें हे सगळे रचल्या देवा थंय आज एक जावन रावया. आज बुधवारचो दीस आमी आराम करता आसतनाच सम्याक सांगया, सम्या म्हजें म्हणलें ह्या संवसारांत कांयच ना, म्हजो म्हणलो एकलो तूं जावन आसाय. जायती बाबणी म्हणटा जावं हांव तुजो भियानाका, हांव तुका हेल्प करता, हांव तुका आदार दिता, तूं म्हजो भाव, तूं म्हजे भयण, तूं म्हजें सर्वस्व, हांव तुका केन्ना सोडचो ना सांडचो ना म्हणून पुरो. वेळाक मात्र म्हज्या मोगाचो वेळ मुक्त जालो त्या सुवातेर कोणूच ना. 11च्या वेळार तुवें तुजें दूख मात्र गळेचें पडटालें. त्या खातीर आज म्हज्या मोगाचेर मागया एक घडीभर आमची खाळसां मना सम्याच्या हातांत समर्पीत करया. एक घडी आमचे दोळे धांपया. ह्या गायनाक भाग घेत आसतना आज सोदया देवाचे राज सगळे तो आमकां फावो करतलो. हांगा गायनान भाग घेवन प्रत्येक जाणांची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया.
कधी दुकान मोजा मोगान तो बुजयता अंकरान संताना उस्वाड मुजो जाता सोमी मुजो गोडी काय ना उणे माका तणे तणासले कडे सोरो दिता माका. हांव अनिता उप्पळातान उलयतां. म्हाका मेल्ल्या उपकाराक हांव साक्षी दिता. म्हज्या पांयांची गांठ दूख मस्तो आहली ताका हांवें ब्रदर प्रकाश शेडे वर्ड ऑफ गॉड विचारलें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें तें हांव सदां न्हीद म्हणटालें. आतां म्हाका मस्त उणें आसा. म्हाका बसूंक जायनासलें, उठोंक जायनासलें, मस्त कट्स जाताले. म्हाका आतां पुरा उणें जाला. ते सेन्स म्हज्या भुरग्यांची चेरकाची SLC एग्जाम आनी चेडवाची B.Com एग्जाम 6th सेम आनी 5th सेम आनी 6th सेमांचे मस्त कश्ट जाताले म्हणटाले. ताकाय आमी वर्ड ऑफ गॉड दिताले. ती दोगांय भुरगीं बऱ्या तरान पास जाल्यात. ताका देव बरें करूं. आर्ग तुका जेजू, लाभ तुका जेजू. ते सेन्स ब्रदर प्रकाशाक आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. हांव कॅनडांतल्यान म्हज्या दुवेची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या दुवेक डिलिव्हरी डेट सप्टेंबर 19 दिल्ली. तो ताका 40 वीक्स जाताले. पूण ताका कांय पेन्स नासले देखून डॉक्टरान आनी 1 वीक वेट करी जाय म्हळें. 41 वीक्स जाल्यारय ताका पेन्स येवंक ना. आमी सकट भियेल्यां पूण देवाचेर विश्वासून आशिल्ल्यां कित्याक सदांच आमी वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनाशिल्ल्यां आनी आमकां भवर्थ आशिल्लो ताका पातयेलो कोणूच निराशी जाल्लो ना म्हूण. तशें 41 वीक्स जावन 3 दिसां उपरांत हॉस्पिटलांत दुसरें प्रोसेस स्टार्ट करून कस्तांनी ताची डिलिव्हरी नॉर्मल जाली आनी एका चेडवा भुरग्याक तें प्रसूत जालें. पूण भुरग्याक डॉक्टर चॅक करून भुरग्याच्या हार्टान तिके कॉम्प्लिकेशन आसा म्हणून सांगी लागलो आनी आमी परतून आकांतान पडल्या. पूण देवाचेर आमचो संपूर्ण विश्वास आशिल्लो आनी आमी ताचीं उतरां भवार्थान रिपीट करनाशिल्ल्यां. आनी दुसऱ्या दिसा दुसऱ्या डॉक्टरा कडेन चॅकअपाक परत व्हरून गेल्यां. ताणें चॅक करून सांगलें बेबी नॉर्मल आसा आनी आतां बेबी बरें आसा. येदें व्हड आजाप केल्ल्या आमच्या देवाक जावं महिमा, पोकळीक आनी आराधन. आनी आमचे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी हरी एकल्याक आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाच्या आशिर्वादां मागता. थँक्यू जीजस. प्रायज यू जीजस. थँक्यू लॉर्ड. हालेलुया. 5 बसून आम्ही जण एकले उसारया. परत 2 टेस्टिमनी आम्ही ऐकूया. Lamentation chapter 3 verse 22. सर्वेस्परास विश्वासी मोग केदीन संपना ताचे काकुळतीक केदींच अंत ना. Psalm chapter 146 verse 8. सर्वेस्पर कुरड्याचे दोळे उगाडता, भगवल्यांक नीट उबी करता, सर्वेस्पर नीतिवंतांचो मोग करता. Jeremiah chapter 1 verse 8. तांकां भिये नाका कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुजे सवय आसा. Deuteronomy chapter 31 verse 6. धैर्य घेया आनी थीर रावा, तांकां भिये नाकात आनी थरथर नाकात कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तुजे सवय येता. तो तुका सोडून घालचो ना, तो तुका सांडचो ना. Jeremiah chapter 1 verse 19. ती सगळी तुजे विरोध झुजतली पूण केदींच तुजेर जैत वरची नात कित्याक तुका निवारूंक हांव तुजे सवय आसा उलयता तो सर्वेस्पर. प्रेज द लॉर्ड. हांव बाईंदरतान उलयतां. कालच्या दिसा म्हजे भांगर म्हाका मेळों नासलें. कितलें सदल्यार मेळों ना. हांवें सायबीण मॅडम म्हाका मागलें आनी जिजू कडेन मागलें म्हाका दाखोवन दी जिजू हांव तुका साक्ष दितां. आनी Psalm 130 आनी Psalm 46 हांवें रिपीट केलें आनी देवाक अर्गां दिली. आनी आयच्या दिसा ते म्हाका भांगर काही हांव देवान दाखोवन दिलें देखून जिजूक अर्गां दिता, होगलाक दिता. सायबीण मागीर तुका अर्गां दिता. थँक्यू जीजस. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. धन्यवाद जीसस. धन्यवाद जीसस. हाय, म्हजी एक टेस्टमनी दिवंक हांव आशेतां. काल म्हळ्यार म्हाका लास्ट मंथान म्हाका एक टेस्ट आली, ड्रायविंगाची टेस्ट. तातूंत हांव पास जावना स्कुटींत. तशें हांवें ब्रदर प्रकाश कडेन वर्ड ऑफ गॉड विचारलें.
तातूंत म्हाका ब्रदर प्रकाशान वर्ड ऑफ गॉड दिलें. ते हांव वर्ड रिपीट करनाताले प्लस आज म्हजें टेस्ट जालें. हांव दोनी टेस्टांत हांव पास जालें, 2 व्हिलर आनी कारान. सो म्हाका हांव अर्गां दितां देवाक आनी म्हज्या खातीर मागल्या आनी ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. एकडी आमचे दोळे आमी दांपिया म्हज्या मोगाचें न्हू मागया एकडी सुमेची दैवी सकत आमचे देवून चित्र मागया. आयचो दीस आमी सुमेचे समर्पीत करता आसतना कितें कामाक तुवें खंयच्या कामाक तूं हात घालन आसाय तें काम आशिर्वादीत जाल्लें जावं दी. प्रत्येक तुजो वावर फळादीक जावं दी. तुजे कश्ट तुजे आतां पयस वचूं दी. तुजी अस्कत काय हिराराय दुबळी काय तुका सोडून वचूं दी. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आज जिवीत आशिर्वादीत जाल्लें जावं दी. जावं फुडें आज कोणी पिडे आसा, आयसीयूंत आसा, वेंटिलेटर आसा, लास्ट स्टेजीर आसा, मरणाचे तणेर आसा, सोम्या तांची काकूत करन ताचे दाय दाखय. आज मागया म्हज्या मोगाचें न्हू. जावं फुडें तुमी खंय आज इंटरव्यू दिवंक वयता आसात, जावं फुडें भायल्या गांव भायर सरल्यात, जावं फुडें खंयचें कार्य तुवें हाताक घेतलें, जावं फुडें पयशाची अडचण आसा, जावं फुडें ब्लड टेस्ट वचून आसाय, आजच तुज्या हात आज आयचो दीस सोमेच्या हातांत समर्पीत कर. जे खंयच्या वावराक तूं वचून आसाय हे सगळे सोम्याचे ते समर्पीत कर. सोम्या तुजी दैवीक गुण तुजे सगळं म्हज्या कुडीच्या विश्वान वळोवन दी. सगळ्या वायटांतल्यान म्हाका सुटका पळय. आयचो दीस तुमकां चलोवन वायटांतावन, अनवरांतावन, विघ्नांतावन, अवघडांतावन म्हाका राखून व्हर आनी प्रत्येक तर आशिर्वादीत कर सोम्या म्हणून आमी जण एकले मागया. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें न्हू फाल्यांचो ब्रेस्तराचो दीस जावन आसा 12:30 1 वरां पर्यंत पवित्र साक्रामेंत विनवण्या खातीर बँड रजिस्टर सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च थंय दवरतली. तशेंच हांव कावन्सिलिंगा बसून आसतलो. तशेंच म्हज्या कोणा येवचेला तांणी येवयेत. तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू विशेश एक मांडावळ फाल्यां सांजेर 4:30 9 वरां पर्यंत एक ओपन आउटरीच आदवेंताचे ओपन आउटरीच इंग्लीश ट्रान्स आनी कोंकणी ट्रान्स आनी इंग्लीश दोनी लँग्वेजीस ओपन आउटरीच. हांव फादर सेबेस्टियन इतर याजक आसतले तरणाट्यांक आनी भुरग्यांक विशेष मागणे फाल्यांच्या दिसा आसा. पिडेवंता खातीर विशेष मागणी आसा. गरजे वता खातीर विशेष मागणी जावं आसा. 4:30 7 मेस 7 ते 9 वरां पर्यंत कंटिन्यू आराधना पेकोवणी आनी सुटक्या खातीर मागणे सांगा एकामेकाक येया व्हड्या संख्यान. तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू आमी अनाउन्स केल्ल्या प्रमाणे 9 आनी 10 तारखेर एक विशेष मांडावळ मालवण सिंधुदुर्गा डायसेस रोजरी चर्च परतूर म्हणटा 9 आनी 10 तारखे ह्याच म्हयन्याच्या डिसेंबरच्या आदवेंताची रिट्रीट जावन आसा. आदवेंताचे हे वर्ते कन्वेन्शन जावन आसा. मालवण रोजरी चर्च सिंधुदुर्गा डायसेस सकाळी 9 वरां 5 वरां पर्यंत दोनूय दीस तरणाट्यानो युवा जाणांनो भुरग्यांनो तुमकां वत्तायेचे आपणे जावन आसा. दोनूय दिसाक शनिवारा आनी आयतारा तुमकां वत्तायेचे आपणे सकाळी अर्गावाकाणी शिकोण मिसेचें बलिदान आनी दनपरां पवित्र सक्रामेंताचें विशेष आराधन पिडेस्तां खातीर आनी गरजेवंतां खातीर कश्टांतल्या खातीर विशेष मागणे सांगा एकामेका येया व्हड संख्यान आतांच सांगा एकामेकाक. आमचे प्रोमो आसा इवन म्हज्या मोगाचें न्हू आमचे लिफलेट आसा एकामेक शेअर करा आनी ह्या 2 दिसां आराधनांत जेजूक आमी आराधन करया आनी वर्ती सकत आमी ताची अनुभव करया. डिसेंबरच्या 11 तारखेर सेंट अँटनी चर्च मलाड मालवणी मुंबय ते 7:30 ते 9:30 वरां पर्यंत आदवेंताचे एक मोठे आराधन इंग्लीश ट्रान्स आनी कोंकणी ट्रान्स आनी दोनूय लँग्वेजी आसल्या कारणान ह्या सांजेच्या 2 घंटेच्या आराधनाक चुका नासतना त्या स्वतः जणकले येया. आदवेंतांत आया मोठे रिटीर भाग घेवन आमची काळजामान नवी करून पवित्र आत्म्यान भरचे तर मागया. तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू आमचे इंस्टाग्राम पेज आसा थंय तुमी वचेत आनी फेसबूक आसा थंय तुमी ध्यान दिवयेत. कित्याक म्हळ्यार आमचे जायते सकाळी दनपारां सांजेर मोठे व्हिडिओ आसा. एरायज वी जीजस म्हळ्यार ल्हानशे व्हिडिओ तरणाट्यांक आसा. एकामेकाक शेअर करा. दनपाराचे मोटवी रिट्रीट म्हज्या मोगाचें न्हू शेअर करा. एकामेकाक लिंक मेळोवन दी. 1 घंटो खंय तुमी काम करता जावं फुरो थंय घरांत आसा थंय दवरून मागणें करियेत. कित्याक म्हळ्यार 1 घंटो आराधनांत आमी भाग घेता आसतना दैवीक खंयचे तेर्सान भाग घेता आसतना वर्ती अद्भुत अजप आमच्या जिवितान घडटा. जायते टेस्टमेंट तुमी आयकल्यात. त्या खातीर आराधनान भाग घेया आनी देवाची उतरां आयका आनी देवाची उतरां प्रमाणे आमी चलया. आमेन. परत 4 टेस्टमनी आमी आयकया. तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू कोणा थोड्या लिंक मेळना जावं फुरो तुमी सबस्क्रायब करा ह्या चॅनलाक. सबस्क्रायब तुमच्या भुरग्यांक सांगा हे सबस्क्रायब करून सांगा आनी सबस्क्रायब केल्या वेळार ऑटोमॅटिकली डायरेक्टली तुमकां व्हिडिओ मेळटा. जायती बाबडी म्हणटा ब्रदर आमकां लिंक लेट मेळटा दया करून सबस्क्रायब करा. तुमकां क्विकली तुमकां लिंक मेळटा. म्हाजें नांव निर्मला डिसोजा. हांव टेस्टमनी दिती आसा. हांव इगर्जे गेलेलें. इगर्जेसून वापस येतना
रोडान पडले पटी म्हाका चलू जालना. मागीर डॉक्टरा कडेन गेलेले. डॉक्टरान सांगलें म्हाका पांयेक फ्लॅक्चर जाला आनी म्हूण सांगलें 1 वार तांकां बँडेज घालता आनी सर्जरी करची पडटलें म्हूण सांगलें. मागीर हांव प्रकाश पत्र सकाळीं दनपारां रात्री मागणें आयकतालें. दनपारां चड मागणें आयकतालें बरें उरतलें. आराधना उरतलें मागीर आराधना टायमार हांवें मागून घेयना म्हाजे पांय सर्जरी करचें ना ಒಟ್ಟು नार्मल येवंक म्हूण सांगलें. मागीर 1 वार जाले पटी डॉक्टरा कडेन गेले पटी डॉक्टरान सांगलें तुगेले पांय आतां ಒಟ್ಟು सम जालो सर्जरी करचें नाका म्हूण सांगलें. हांव देवाक मस्त अर्गां म्हणटा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया थँक्यू जिजस थँक्यू जिजस थँक्यू जिजस. आनी प्रकाश ब्रदराक आनी टिमाक हांव मस्त थँक्स म्हणटा आनी तिंगेले मागणें मस्त बरें उरता. आनी प्रकाश ब्रदराले प्रेयरांत म्हाका मस्त हिलींग जालेलें आसा. हांव प्रकाश ब्रदरा मागणें चुकीनासतना पळयता आसा आनी सगळे लोकांक शेअर करता प्रकाश ब्रदरा मागणें. सगळे लोकांक शेअर केल्ल्या लोकांक ಒಟ್ಟು हिलींग जालेलें आसा. प्रकाश ब्रदरा तिंगा टिमाक देवा बेसांव चड घालचे खातीर मागता. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. हांव क्रिस्टिना उलयतां गोंयांतल्यान. म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हजो व्हडलो चेडो आयज सुमार 1.5 म्हयनो जालो थंडी जावन बरो नासलो. बरीच कफींग जाताली. ब्लड टेस्ट केल्यार एलर्जी आसा म्हूण रिपोर्टान कळलें. म्हजी मम्मी म्हाका ब्रदर प्रकाशाचे मागणें युट्यूबाचेर आयकपाक सांगिल्लें. तें हांवें आयकिल्लें आनी सदांच आयकतालीं आनी म्हज्या चेड्याक बरें कर म्हूण मागतालीं. आतां तो जायतो बरो आसा आनी ताची खोकली जाय ती बरी जाल्या. ह्या देण्या पासत हांव दुनिया देवाक काळजांतल्यान आर्गां दितां आनी म्हज्या चेड्याक कंप्लिटली बरो कर म्हूण मागतां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमीचेर देवाचो आशिर्वाद मागता. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव लेनी गोन्साल्वीस मिरा रोड तावन उलयतां आनी टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हाका गेले त्या वर्सा कॅन्सर म्हूण कळून आयलें. ताजे उपरांत हांवें ब्रदर प्रकाशाक प्रेयर रिक्वेस्ट धाडलें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी म्हजें ट्रिटमेंट 1 वर्स पुरा जालें. ऑपरेशन जालें, केमो जालें, रेडिएशन जालें आनी लास्ट विकान म्हाका परत्यान रिटेस्टाक करचें म्हणलें आनी ते रिपोर्ट म्हजे नॉर्मल आयले. ह्या खातीर हांव धन्य देवाक अर्गां दितां आनी म्हजे पासत मागिल्ल्या सर्वांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक सगळ्या पाद्रपाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जिजस. प्रेज यू जिजस. हालेलुया हालेलुया. हांव बॉम्बे थावन उलयतां. हांव म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. म्हाका सुमार तेंप थावन म्हज्या ब्रेस्टान कठीण दुखतालें. म्हाका कितें करचें म्हूण कळनासलें. हांवें देवाचेर विश्वास दवरून देवाचीं उतरां म्हणत रावलीं आनी उपरांत डॉक्टरा लागीं वचून हांवें चॅकअप केलें पूण म्हजो रिपोर्ट नॉर्मल आयलो. ह्या पासत धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. म्हजी दुसरी टेस्टमनी. म्हजो नातू 4 वर्सां जाल्यार एक शब्द उलयनासलो. हांव आराधनाच्या वेळार हांव सदांय मागतालें आनी देवाचें उतार सदांच रिपीट करतालें. उपरांत थोड्याच दिसांनी तो इल्लें उलोवंक स्टार्ट केलें आनी आतां बरो उलयता. ह्या पासत आनी हे सर्व उपकार मेळिल्ल्या खातीर हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्गां दितां. अर्गां तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. हालेलुया हालेलुया हालेलुया.